आयतारा राय पंचायतीची ग्रामसभा जाली। कोयराचो प्रश्न, रस्त्यार स्पीड ब्रेकर घालप सारकिल्ले मुद्दे ग्रामसभेन चर्चेक आयिल्ले। तशेंच ग्रामसभेन थळाव्या वाठारांत येवपी मोबायल टावराक लोकांनी विरोध उक्तायला आनी हो टावर दुसऱ्या खंयच्या जमनीर शिफ्ट करात म्हण मागणी केल्या। RDX ब्युरो रिपोर्ट। हम प्लेस केल्ले ग्रामसभा की बा शेरल मिस्टेक आहा मुद्दे सगळ्यांनी डिमांड केलो की तुमी रिबजेट करचें आनी नेक्स्ट ग्रामसभा प्लेस करचें। अशें आयकलां की जे बजेट तुमी आयज प्रेजेंट केल्लें ते तुमगे बॉडी मिटिंगूय पास जावना। आतां बॉडी मिटिंग आमी पयलीं घालून आमी आतां ग्रामसभा घालून ते आमी बॉडी मिटींग घालपाक सो हिंगा रिजेक्ट केलें तेणी आमी आतां बॉडी मिटींग घातली आनी मागीर हाडटले। आनी कितें इश्यू आहले? आनी आशिल्ले म्हणटा तो आमचो एक मेन म्हणटा तो टावराचो इशू आशिल्लो। जे टावर जो आमगे मानोरा पुलिसांनी टावर घातलो मानोरा, सो लोकांक गेलो जायतो थिंगा ओपोज जाल्लो आनी लोकांगे सजेशन आनी म्हजो पयलो मुगलो वण आहा तो आनी म्हाकाय थिंगा टावर नाका आसलो। सो टावर नाका म्हळ्यार हेज पर द IT पॉलिशनान थिंगा सगळ्यांक टावर म्हणटा सगळ्यांक आयज गरजेचो, पूण आमकां थिंगा टावर घातला म्हणून आमकां प्रॉब्लम आमकां सायड प्रॉब्लेम ना, कित्याक नियर बाय रेजिडेंट लोक रावता थिंगा आनी लोक थिंगा स्कूल आसा। सो आमी लोक थिंगा आमगेचे मानोरा लोक दिवपाचे लोक प्लेस आहा, सो ते एग्री हा प्लेस दिवपाक आनी ते म्हणटा की तूं शिफ्ट कोच खंय आमी दिता प्लेस। आतां आमी राय पंचायतीन पासून एक पंचायतीन दितला प्लेस दिल्या आमी घालपाक टावर आनी टावर घातलो आमी आनी ओपोज ना टावरा। इवन हांवें सूट फायल केली आतां कोर्टान, थिंगा सांगिल्लें की आमकां टावर ओपोज ना सायट ओपोज म्हणून हांवें सूट फायल केला आनी केस आतां हियरींग जातलें आनी लोकांनी डिमांड केला की आमकां थिंगा टावर नाका म्हणून आनी थिंगे टावर हें सजेशन घेवन IT डिपार्टमेंटा आनी इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी आनी प्लस पोल्युशन बोर्डाक घालून सगळें करून प्लस ताका आमकां सूट फायल घालून हियरींग येतलें नेक्स्ट कोर्टान। आनी गार्बेजीचो म्हळ्यार एक गार्बेजीचो इशू आशिल्लो की गार्बेजी आमकां सगळे कडेन आमी आतां पंचायती आतां 3 टायम कलेक्शन करताय आनी आतां वेटू कलेक्शन करची म्हूण थिंगे डिमांड आसा। कित्याक आमी हेजो सरपंच म्हणून आमी एक डेलिगेशन गेल्लें आमचे काकोरा प्लांटाचे मनोहर पर्रीकाराचो बरो प्लांट बांदला गोवोरमेंटान आनी असलो प्लांट आमकां जे सालसेटीकूच जावचो। आमगे हिंगा सालसेटी गार्बेज आयज सालिगांव प्लांट आहा आनी काकोराय प्लांट आहा, बरो वर्ल्ड नंबर बरो संवसारांतलो बरो प्लांट असो जेन्ना हांवें इन्स्पेक्शन केला 2-3 आवर्स हांवें इन्स्पेक्शन केला ताका, बरो प्लांट तो थिंगा ट्रीट केला आनी मुगे एक सजेशन की आमी ते अप्रोच जाले तेन्ना ते 100 टनाचो तो कॅपेसिटीचो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट 70 टन ते घेता अजून पासून, इवन म्युनिसिपालिटी पासून घेता ते। आमचो डिमांड आसलो की आमची गार्बेज घेवची आनी तेंच्यान सांगिल्लें आमकां आमची तुमची गार्बेज घेतली आमी सो फार ती सोल्युशन येवपा पासून। सो तेंच्यान आमकां कॉन्ट्रॅक्टर बी हायर करून सो ते आमी फॉर्मेलिटीज करपा लागून ते आमी हें केलां। म्हजें घर माजिलवाडो हावज नंबर 583। आतां हिंगा मेन रोड नॅशनल हायवे आसा आनी स्टेट हायवे जालो तो आतां। तितून भितरल्यान आमची पळय इगोज आसा, इस्कॉल आसा आनीक स्टेडियम आसा राय स्टेडियम राय फुटबॉल क्लब थिंगा तेंचे गेमी होता आनी आतां नॅशनल लीग चलता। आतां म्हजें म्हणणें कितें हे स्पीड ब्रेकर बी घातले ते सगळे तांकां सेफ्टी कांय ना, रोड ट्रॅफिक सिग्नल ना रेडियम लायट्स ना तांकां, सोलर रेडियम लायट्स रिफ्लेक्टर्स ते ना। आतां मेन म्हणणें कितें म्हजें जेन्ना तूं रोड सेफ्टी करतलो आतां रोड सेफ्टी कॅन बी डन विथ द डिवायडर्स आहा आनी मोदे मेजर जंक्शन जाता राय कडेन थिंगा आतां सर्कल घालपाचो ट्रॅफिक सर्कल दॅट कॅन बी यूज फॉर टेम्पररी ऑन बोथ सायड्स एलेक्ट्रिकल थिंगा आनी हिंगा कित्याक मेजर चडशे ट्रॅफिक त्या सायडीन येता मानारा सायड फ्रॉम आल्ले आनी सगळी ट्रॅफिक हिंगा जाता कॉनवाय जाता। सो ती कंट्रोल करपाक थिंगा एक टेम्पररी रावंड अबावट घालून आमी ते प्रॉब्लम सॉल्व जाता काय ना वॉट इट इज फॉर अ टेम्पररी दीस इफ इट सॉल्व्स टेम्पररी तो सॉल्व जाता प्रॉब्लम मागीर तो आमी कन्फर्म करचो आनी परमनंट करचो। टावर ऑपोज कोण नाही। आय एम स्टेईंग 100 meters फ्रॉम देर, माय हाऊस इज 100 meters अँड बेसिकली आतां टावर घालतो इट वॉज गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल बांदोडकारान स्टार्ट केल्लें मराठी मिडियम स्कूल। आतां सद्या दॅट एरिया इज अबाउट 1000 square meters प्रायम लोकेशन प्लेस टचिंग द रोड फ्रॉम कलेक्टर ऑफिस इट इज अबाउट 4 kilometers। तेसलो तुका लुगा सोदल्या मेळपाचो ना। फुटबॉल ग्राउंड आतां सद्या पुलीस स्टेशन मायना कोतरी पुलीस स्टेशन आहा तें त्याच फाटल्यान एडजस्टंट तें कोण घायला टावर। आमी कितल्या लोकांक थिंगा ऑब्जेक्शन हाडलें ताका बाबा हिंग घायनाका आमकां टावर जायो
भुरग्यांक इंटरनेटाक भुरग्यांक जायो वर्किंग फ्रॉम होम भुरगे काम करतात तांकां जायो टावर इज अ नेसेसिटी टुडे वी आर नॉट ऑब्जेक्टींग आम कितें सांगिल्लें ताका ओन्ली वी वील गिव यू अनदर सायड क्लोज बाय नॉट फार अवे प्लस देर इज एक्सेस रोड ऑल्सो वी कॅन टेक युअर मटेरियल शिफ्ट ते म्हणटा आमकां गव्हर्मेंटान परमिशन दिलां आं तुमगे परमिशन नाका हांवें फोन सरपंच येयलो सेक्रेटरी येयलो तो कोणा आयकना तो म्हणटा आपणा गव्हर्मेंटाक परमिशन आहा आनी तेणें टावर आमकां सांगना सणो इन्स्टॉल केलो आतां कनेक्शन दिवपाचें उरलां पयर आनी ऑब्जेक्शन काडलें आतां देन आय स्टार्टड अ सिग्नेचर ड्रायव्ह विथ अ रेडियस ऑफ 500 meters ओनली दॅट इज गव्हर्मेंट कॉलनी उत्तरकर बिल्डींग दुगडोर पांजीबाट अँड कवातें अँड माय एरिया दॅट इज ऑपोजीट गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल ऑपोजीट पोलीस स्टेशन हिंगाची अबाउट 500 signatures सगळें सांगता बाबा टावर शिफ्ट करपाक वी आर नॉट सेईंग टावर वी डोंट वॉन्ट टावर शिफ्ट हिंगाचो तर तुमगे इतलें की तो टावर जो ते स्पॉटार घातला हय. तो रेजिडेन्शियल एरियांतलो रेजिडेंटल विथ इन आणि दुसरे कडेन घातला. दुसरे कडेन